The Sankelin swimming pool, which was inaugurated in the year 2011, has now come under fire due to low-grade facilities installed. Locals have complained that changing rooms don't have lockers, toilets are improper, wash basins are absent. They have also raised concerns over kids utilizing the pool due to presence of microorganisms in pool water, along with the absence of a ladder to climb up from the pool. Locals have demanded the Sankelin Swimming Pool Authority to rectify low-grade facilities, failing which the locals will take the ultimate step. वो स्विमिंग पूल 2011 इनॉग्रेट केल्लो आणि आज त्याची परिस्थिती किती आधी तुम्ही पाहिली असा. हांव तरी ह्या स्विमिंग पूलान पहिली येतालो अप टू 13 म्हटल्या केन्ना तरी व्यवस्थित चलतालो तो 13. त्याच्या उपरांत हांगा शॉक येवपाक लागली म्हणून एकदा पहिली बंद केलो. थंय चेंजींग रूम रुमान जेन्ना हांव गेलो लॉकर ना, थंय टॉयलेट सारकें ना, थंय वॉश म्हणजे वॉश बेसीन आहा ती सगळी वेवस्था पळयत जाल्यार थंय कांयच ना. स्विमिंगाक जेन्ना उडी मारली तेन्ना एक फावटी हांव हांगा एक सायडीसून दुसऱ्या सायडीन गेलो जाल्यार थंय म्हाका ते सगळे जीव कशे दिसले जे तुमकां आतां हांवें दाखयल्ले. भितर स्विमींग पुलान जीव आसा म्हणजे तेजें क्लिनींग सारकें जायना, मेंटेनन्स जायना सारकें. थंय वयर सरपाक येयलो जाल्यार तेका शिडी ना वयर सरपाक सारकी, म्हणजे तूं गळो मारून वयर चडचो म्हणटा. स्विमींग करपाची परिस्थिती ना, कित्याक तर हातून जीव जाल्ले आनी हातून क्लिनींग सारकें जायना. इतलो तेप जालो हो अशें कंडिशनान चलता. भुरगीं हांगा येतात, तुम्ही आतां पयले आसतले भुरगीं येतात थंय, तर ते तांकां कितें फाल्यां सकाळीं ते जीव चावन कितें जालें जावं तेका ते वयर वयर सरपाक तेका ती स्टेअरकेज ना, कितें एक्सिडंट जालो तेका जबाबदार कोण काय म्हणून ताबडतोब हो बंद करचो. कित्याक तर लोकां कडल्यान फी घेता, पूण ते फी घेवनूय लोकांक त्रास करचे, त्रास जाता हांगा येवन, जाल्यार तो चालू दवरचो न्हू. ही म्हाका सरकारा कडेन मागणी आहा. आनी ह्यो गजाली जावंक ना जाल्यार आमी फुडले आमचे स्टेप कितें आदी घेतले. तेच्या पयलीं पळोवन आमच्या सचिवान तेंकां इनफॉर्म सुद्दां केल्लें. इनफॉर्म केल्या सुद्दां उपरांत सुद्दां तेंच्यानी तेजो रिस्पॉन्स आमकां कांयच दिवंक ना. तुमी सगळे स्वता तुमी पळयले, जे उदकान पडलेले किडे पळयले तुमी, जे घाण मारता ती पळयली, किंवां हांगासर ज्यो सुविधा बाथरूम चेंज कपडे चेंज करपाचे रूम तुमी स्वता पळयले, तर हेजी दखल सरकारान फुडें घेवची. आनी हो स्पोर्ट्स जो कॉम्प्लेक्स आसा तो तेंच्यांनी रिकंडिशन करूनच परत स्टार्ट करचो. तेज्यान पयलीं हो स्टार्ट करचो न्हू, भुरग्यांच्या जिवाचेर तेंच्यांनी खेळचें न्हू. कारण फाल्यां सकाळीं जर कितेंय अघडीत जर जालें जाल्यार हेका सर्वस्वी जबाबदार हो सरकारूच आसतलो, किंवां ह्या स्पोर्ट्सान जे कामगार आसात किंवां काम करता ते आसतले. कारण तेंच्यांनी तेंकां इनफॉर्म केला काय ना हें आमकां खबर ना, पूण जेन्ना आमी 4-5 वेळा येवन हांगासर येवन तेंकां इनफॉर्म केलें की बाबा थंय सारक्या कंडिशनान ना, तरी आसतना तेंची आजुनूच दखल घेतली गेली ना. कारण आयज जे आयचे डेटीर आमी जे हांगा उबे आसा ते आमी आयज स्वता तेंच कंडिशन, आमी जे म्हयन्या पयलीं पळयल्लें तेंच कंडिशन आजुनूच तशेंच आसा. म्हणून हांव सरकाराक हे इनफॉर्म करता किंवां तेंकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी हो रिकंडिशन करून तो भुरग्यांच्या स्वाधीन करचो किंवां भुरग्यांक ती सुविधा उपलब्ध करून दिवची अशी म्हजी मागणी आहा.